आयज आमचो तो या माटवाचो बाब संदेश कुलकर्णी सरपंच हांव नको तो आतां आसा जाल्यार आसा रे बाबा ना आमी ताका सगळे हें केलो निवडून हाडलो सगळें केलें पूण आयज कितें आसा ह्या क्षणाक म्हाका दिसता आतां तो हांगासर आसपाक जाय आशिल्लो आमच्या बरोबर पंचायतीन हें दिलें आमी कितें आसा लोकांच्या बरोबर आसा आमी तेजे कडेन कंप्लेन केली ते अशें अशें इलिगल करता म्हणून तें काम स्टॉप जावपाक जाय स्टॉप ऑर्डर काडली तेणी काम बंद करपाचें पण तरी सुद्दां तेजो काम चालूच दवरप काम चालूच दवरप म्हणलें कितें रिएक्शन जावपाक नाका जावं ना एक्शन आमी कितें समजपाचें तूं आमच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर हें सगळें केल्लें तुजो अपमान केलो मरे ताणी कन्स्ट्रक्शन काम लायसन तुज्या नासतना तेजें काम सुरू केलें थंय आनी तूं ओग्गी थंय जेन्ना तें इलिगल सुरू जालें तेन्ना 3 वेळा तेका हांवें केलो 3 दीस तेका फोन करता घेना काल जेन्ना चड जालें थंय तेन्ना तेका फोन केलो तेका सांगलें तूं यो हांगासर येवं नाका येवंक ना आपूण पुलिशे कडेन उलयता म्हणपालो पुलिशे कडेन उलयला हांव उलयलो म्हटलें पुलिशेचे पळयता म्हटलें आनी तो इन्स्पेक्टर सांगता ओल्ड गोवाचो कितें सांगता कोणी स्टॉप केला सरपंचान स्टॉप केला न्हू सरपंचान आमकां येवन हांगासर सांगपाक जाय कितें एक्शन घेतली कितें म्हणटा सरपंच कित्याक गेलो तूं लोकां बरोबर करता मरे लोकांनी तुका निवडून हाडला आमकां जाय तसो तुवें हें करप आयज हो सांगता रुदॉल्फ सांगता काल पर्यंत तो सांगता आपूण लोकां बरोबर आसा म्हणून आनी आतां तो उलयता खंय मेजॉरिटी आसा थंयसर आपूण आसतलो मेजॉरिटी खंय दिली इंदिरानगर थंयचे लोक आनी आमी कोण सुणी दिसली तुका अरे मेजॉरिटीन हें जालो मरे थंय थाराव जालो की आमी युनिटी मॉलाक आनी त्या प्रशासन स्तंभ जो आसा 17 मजले बिल्डिंगेक आमी विरोध करता म्हणून मागीर तुवें आमच्या बरोबर रावप न्ही हे कितें गोविंद शिरोडकराच्या चेडवाचें लग्न आसा तुका येवन हांव वळीक घालतलो यो म्हणून हरशीं तुमी मतां मागपाक येता मरे हय रातचे हेजेर येवन आमचे दारांत धाडयता मरे तेन्ना तेन्ना तुमकां दिसना तेन्ना कितें तुमी आमकां लेटरां धाडलेलीं आसता ना हें जालें आमकां कळोवना तेंच्यांनी कित्याक कळयतलें मेंबर कोण पंचायतीचे जे आमी मेंबर निवडून दिता आमच्या पयलीं आमचें कितें दुखणें आहा तें तांकां कळपाक नाका कारण पंचायतीक सगळें येता न्हू तुमी जर हें जर जायना जर जायत आमी तुका निवडून कित्याक दिता बसा मरे राज्या मदीं या आनी बसा घरा आमचो कोण बाबा हें आसा बरो भुरगो जो कोण आसा आमी ताका परत निवडून दिता जो आमच्या बरोबर सदांच आसता असो सारकें न्हू बाय खरें जाल्यार खरें म्हणून सांगा तुमी सो सांगपाचें अशें आसा बाय पटले विचार बाबा कोणाक कितें प्रश्न आसा विचारूंक शकता कोणाक कितें प्रश्न आसा हांगासर पळय आमचें कांय राजकारण ना आमी खंयचें पॉलिटिकल गोविंद शिरोडकर तर हांव अशें म्हणटा म्हाका तुमी जर हें जर विचारूं कितें तुका चलनुकेट दिता तूं हांव इलेक्शनाक रावपी न्ही हांव इलेक्शनाक रावपी न्ही म्हाजें इतकेंच कर्तव्य ह्या गांवांत जल्माक येयला ह्या गांवांत न्याय दिवपाचो कळ्ळें न्ही देवान दिल्लें म्हाका सगळें आसा हांव आसा हो देवान जें कितें म्हाका दिलां तेजेर हांव सामको संतुश्ट आसा नाका म्हाका आनी कांय सरकार म्हाका खूब दितालो हांव रिटायर्ड जालें कळ्ळें न्ही पण आमी घेवंक ना